हे रिनोवेशनाक आयज आमी स्टोन फाउंडेशन आयज हांगासर घातलेलो आसा। ताका उपस्थित आसलेले आमच्या ओझरे गांवचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच, पंच, तशेंच आमच्या वारखंडचे सरपंच, तशेंच एक्स सरपंच आनी तशेंच म्हजे गांवचे भाव आनी भयणानो आनी आयज हांगा सगळे स्टुडंट्स आयज हांगासर हाजेर आसा। आयज खूब बरें दिसता। संजय परब आयज हेंच्यांनी संतोष परब हेंच्यांनी आयज आमकां बरो सपोर्ट दिल्लो आसा। आयज तेंच्यांनी तेज्या बापायन आयज आमकां खऱ्यांनीच ही बरी गोष्ट करून दवरलेली आसा। आयज तेंच्या फॅमिलीक एक उगडास इन फ्युचर ह्या आमच्या ओझरे गांवान हे सगळ्यांक तेंच्यांनी एक हें करचें, कित्याक ही पंचायत आहा ती तेंच्या हितून आसा आनी आमी खऱ्यांनीच तेज्या रिणान आसलेल्या भाशेन, कित्याक इतली वर्सां जाली जाल्यार तेज्या हरशी खऱ्यांनीच तेज्या पाटयेचेर नांव आसूंक जाय आसलें। पूण आयज जेन्ना रिनोवेशन जालें कंप्लीट जाल्यार आयज तेज्या बापायचें नांव हांव घालून घेतलो। तशेंच आयज तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता, ओझरे गांवचे हेका खूब प्रॉब्लम आहा गांवान आमच्या ह्या, कित्याक लोकांचे आयज हांगासर केशी आहा ह्या प्रॉपर्टींक लागून खुबश्यो, आनी म्हाजो तेंकां सहकार्य सदांच आसतलो। कितें पळय तेंचे प्रॉब्लम आहा ते हांव प्रॉब्लम म्हाजे तर्फे कितले जाता पळय तितले हांव सॉल्व करून दिवपाक हांव सदांच फुडें आसतलो। तशेंच हांव सगळ्या मेंबर आनी सरपंचाक सांगूंक सोदता, जे पळय तेंच्या लोकांचे प्रॉब्लम आहा तेन्ना पाट फिरवची न्हू, तेन्ना सदांच आपण फुडें रावचो, छाती ठोकून फुडें रावचो। कित्याक जेन्ना पळय तुमचे कितें प्रॉब्लम आहा तेन्ना तुमकां वोटींग करून दितात पळय ते लोक तुमकां पाट फिरोवपाक दिनात। ताका लागून तुमी छाती फुडें काडून तुमी फुडें रावचेत आनी तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व करपाक सदांच फुडें तुमी उबे रावचीत आनी हांव सदांच तेंच्या फुडें आसतलो। हेज्या पयलीं केन्ना तेंचें जावंक ना। म्हाजो असो विचार आहा की जे पासून हांव आसा त्या पासून हांव ओझरेचे प्रॉब्लम सॉल्व करून दितलो, हें तुमकां सांगूंक सोदता। इतलेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपता।